सगले झपाटी गेल्ले त्या विशी एक आमचे डिमांड आणि मुन्सिपाटीक आम्ही सांगलेले कित्याक कोरोना व्हायरसा लागून फक्त कायदे हे आमकांच करू नका म्हणून तुम्ही बॉर्डरीचेर कर्नाटका महाराष्ट्रांच्यान सगळे लोक येतात त्यांना तुम्ही चेकिंग बीन काय करना आणि ते होलसेल वेपार घेऊन हांगा येतात आणि ते हांगा वेपार घालताना वता तेन्ना ते लोकांक कोरोना जाल्लो असता आणि ते लोक मागीर हांगा हे मडगांवां पसरलेलो आहा चडसो 90% लोकांक तो कोरोना व्हायरस जालो तो कर्नाटकाच्यान महाराष्ट्रान लोकांक हांगा येवन जाला मडगांवकारांनी आणि गोंयकारान कोणें कोरोना हांगा हाडना त्या बिचीचेर वच खंय वच इतले लोक रश आसता तांकां मास्क नासता कांय नासता आनी हे फक्त टार्गेट फक्त मार्केटान करता ऑल गोवा मार्केट खंय आसा तांकां टार्गेट करप कित्याक तुमी मास्क घालना हें घालना फायन दिता गोवोरमेंटाक इतलें सांगपा म्हाका फक्त आमी मास्क घालना म्हणून कोरोना जाता काय कर्नाटकान महाराष्ट्रान लोक तांकां जाता ताका आमी ताका लागून गोवोरमेंटा कडेन मागता आमकां एक वर्स जालें आमकां कांयच बेनिफीट ना आमी लॉसां आसा तेन्ना आमकां गोवोरमेंटान एक वर्साचें भाडें माफ करपाचें गार्बेज माफ करपाचें आनी आमकां गोवोरमेंटान एक बारीक बारीक शॉपां आसा तांकां कितें हॅल्प करपाचो लोकांक भितर घेवपाचें आनी सॅनिटायझर करपाचें मास्क घालपाचें हें आमकां तें मुन्सिपाटीन सांगलेलें आहा आनी तेजेर आमकां काल पयर लॅटर दिलां मुन्सिपाटीन म्हणजे आमच्या दुकानार मुखार दोरी बांदपाच्यो आनी सर्कल करपाचें आनी एक मिटर लोकांक गिरायकां दवरपाची म्हणून आनी लोकांची इतली गर्दी आसता ती आमी कमी करपाची अशें म्हणून आमी तेंच्यानी सांगलेलें आमी त्या हेजेर आमी कितें सांगलें फक्त हें मार्केटाक लागता काय म्हणून आनी तेजेर आमी कितें सांगलेलें महाराष्ट्राच्या कर्नाटकाच्या लोक येता तांकां चॅकअप कांय नासता फक्त हें मार्केटां आसा तांकां लागू जाता अशें हांगेलें तांगेलें मत म्हणजे मार्केटांत कोरोना चड जाता आमी ताका सांगलें एक आतां एक वर्स जालें आमकां आमी इतले हाल काडले एक लायन येलो काडली व्हायट काडली कलेक्टरान मारून दिली तेन्ना आमकां लॉस जालें आनी हेजे फुडें आमी बंद आनी हे लायट येलो व्हायट बीन कांयच लायनी मारपा ना म्हणून आमच्या मार्केटां पयलीं आमी सुदारपाक जाय आमचे दुकानाक खूब वाडयता लोक वेपार मेट्रोस लायता स्वताची चित्ताक कोरोना जातरी मागीर कळटा बाबा आमी केलें तें रॉंग म्हणून तेजे पयलीं आमी सुदारूंक जाय कित्याक हें तुमकां सांगता लोकांक चलपाक वायट बरी जाय कित्याक सदांच नदर लोकांची आसता खंयच्या पेपराचेर पळय तूं कोणी कंप्लेनी करतात मार्केटांत गर्दी जाली आनी कितें जालें बाकी तांकां मॉल दिशी पडना आतां मुन्सिपाटीक बर्थ सर्टिफिकेट बसून आसपा थंय लायनीक तांकां रावंड मारना तेंकोन काडटा तें तांकां दिशी पडना फक्त तांची नजर एक मार्केट आसा म्हणजे आमी एक करोडान जोडटा अशें तांकां दिसता पूण आमी इतले लॉसां आसा हांवें मुन्सिपाटीक आनी कलेक्टराक सांगलां लॅटर केल्लें आसा आमी एक वर्सा इतले लॉस जाल्यार आमकां तुमी भाडें गार्बेज हें सोडचें म्हणून तशें मुन्सिपाटीन कलेक्टराक लॅटर केलां तांकां कितें जाल्यार दिवचें म्हणजे तांकां कितें लॉस जालें तांकां फायदो एक दिवचो म्हणून सजेशनान ते आमचे सजेशन थोडे दिल्ले आसा जशें की सॅनिटायझेशन अवेरनेस वीथ स्पीकर घालून मायक घालून अवेरनेस करपाचे आनी ते अवेरनेस करता आसतना आमकां तेंच्यांनी आमचो हेल्प मागला तशेंच आमकां थोडें सजेशन दिलां आमी जशें मार्केटान वस्तू डिस्प्ले करता न्ही त्यो कमी डिस्प्ले करच्यो दोरयो बांदच्यो अशें खुबशे अशें सजेशन दिल्ले आसा पूण ते आमी पाळटात सजेशन सद्या आमचे ते सांगलेले प्रमाणे आमी पाळटात आनी सजेशन तेंच्यांनी अशें सांगलां की मार्केटान आमची गर्दी जाता मार्केट हो असो हें आसा प्लेस आसा तो सरावंडींग सालसिचे चडशे लोक आमच्या मार्केटान हांगसर हें करतात पर्चेसींग करतात ताका लागून आमी तो कंट्रोल दवरपाक शकना तरी आसतना आमच्या हातून आमी ट्राय करता आतां सादारण अशें मॉल चडशे चालू जाल्या पूण मॉलान हेंचो कांय कंट्रोल ना पूण हे बाजारान टार्गेट करता आनी ते आमकां पयलीं तशें आमी एक हें दवरलेली येल्लो आनी व्हायट लायन ते ऑल्टरनेट डे आमगे चालू आशिल्ले तशें आमकां सजेशन दिलें सो आमी ते डिनाय केल्लें आसा कित्याक आमचो मार्केटकार हो खूब पयलीं बेसिकली चडसो आमगेलो टॅक्स आमकां तेणी रिलीफ दिलना त्या भायर आमगेले कस्टमर कमी जाल्या आनी हेतून आमी खूब मार खाल्लेलो आसा ताका लागून हांव सरकारा कडेन वेपार सगळो काडून उबारून व्हरतले मागीर अशे त्रास आनी अशें नुकसान कितें आसा तें आमच्या बाजारकाराक जावपा न्हू आनी जेन्ना ते आमी दोन बाजू मांडला की आमी इतले
भाड्यान तुम्ही काय करू ना, हाउस टॅक्स कोणाचे लागता त्या हाउस टॅक्स पासून तुम्ही रिबेट देऊ ना। हे सगळे तिन्ही रिबेट आमकां जाय गव्हर्नमेंटा कडल्यान। तुम्ही म्हणले म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसराक सांगला, तूं गव्हर्नमेंटा कडल्यान आमकां सँक्शन करून फुडले एक वर्साचे कितें आसा तें आमकां तें माफ करपाचें। म्हणजे ही बाजू तेणे एक्सेप्ट केला, आपूण कलम मुखार घालता, पण तेंच्यान एक्सेप्ट जातले जाल्यार पळया कितें जातलें। पूण लोकांक त्रास जाला अशें म्हणून आमी तेंकां कळयलां। आमी म्हणलें बाजारकां म्हणलें सद्या बेजारल्या, धंदो ना, तितून समज एक कस्टमर थोडे येतात दोग जाण तीग जाणां आनी तुमी आतां भिरान घातला की मार्केट बंद जातली, मार्केटा भितर केशी आसा, मडगांवांत केशी आसा म्हणल्यार मडगांव म्हणल्यार एकूच बाजार असो न्हू, हो बाजार गिरायकाक सांबाळपाचो बाजार हो बाजार, पूण ही सगळ्या मडगांवाची सगळी जड कितें आसा तें सगळें आमचे तकलेचेर घेवन तुमी म्हणजे आमकां फार्मूक दवरनाकात।